दैवीक काकळुतीचे नवेन सुरवेची मागणी सोम्य जेजू तू कुर्सार मरताना अतम्यांक जिवीताची जर वाडली आणि सगळ्या संसाराक काकळुतीचो सागर उक्तो झालो। ए जिवीताची जर आटापून नजोत असले दैवीक काकळुती सगळ्या संसाराक आरोन धर आणि तुकांस आमचे वयर खाली कर। ए पवित्र रक्ता आणि उदका आमकां काकळुतीची जर जावन जेजूच्या काळजांत थावन वावल्या तुजेर हांव पातयेतां। हांगा दैवीक काकळुतीचो तेर्स म्हणसो। पांचवो दीस जेजू म्हणटा, आज म्हजे सरशी हाडात हेरातिकांचे आनी सिजमितिकांचे अत्मे। भोव काकळुदारा जेजू, तूं बरेपणच आनी तुजे थावन उजवाड सोदतल्यांक तूं केदींच इनकार करिनाय। हेरातिकांचे आनी सिजमितिकांचे अत्मे भोव दयाळ, काळजाचे बिडारांत स्विकार कर। तुज्या उजवाडान तांकां पवित्र सभेच्या एकवटांत वड आनी तुज्या भोव दयाळ काळजाच्या बिडारांतले केदींच पयस सोडूंक दिवं नाका। बगर ताणेंय तुज्या काकुळतीच्या उदारपणान महिमा दिशे कर। सासणाच्या बापा, हट धरून आपल्या चुक दृढ रावल्या आनी अशें तुजी आशिर्वादां विबाडून तुजी कृपा दुरुपयोग केलेल्यांक हेरातिकांच्या आनी सिजमेतिकांच्या आत्म्याचेर तुजी काकुळतीची नदर घाल। तांचो सुखी पळय नाका, बगर तुज्या पुताचो मोग आनी तांचो पासोत तुज्या पोतान सोसले कोडू पाशांव पळय। कित्याक तांकांय जेजूच्या भोव दयाळ काळजान आरावन धरतल्यांत ताणी तुज्या वर्त्या काकळुतेक महिमा दिशे कर। ससनाच्या ससनाक आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमेन।